Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. IMD extends yellow alert till Friday. Cautions public about unstable weather conditions, possible thunder showers and strong gusty winds across region. And now for the news in detail. While road conditions across the state remain far from ideal, the situation in Mapsa appears to be particularly grim. From deep potholes to dust-covered stretches, daily commuters are left frustrated. Fed up with the worsening state of infrastructure, a group of concerned citizens and activists took their grievances straight to the Mapsa municipality and PWD office, demanding accountability and immediate action. PWD ऑफिस म्हापशेचे आणि म्हापसा आमचे चीफ ऑफिसर रिगार्डिंग द रोड्स ऑफ म्हापसा इन पॅथेटीक कंडिशन आहा. म्हापशेचे रस्ते जे आसा इतके पिड्यार जाले की अख्ख्या गोंयांत 40 मतदारसंघ आसा. 40 मतदारसंघांसून एक म्हापसा मतदारसंघ असो आसा की तेजे रस्त्याचे काम म्हापशेचे MLAचे फाटल्यान पडलेले आसा. तेजे व्हडलो डेप्युटी स्पीकर ऑफ गोंयचो आणि कितली वर्सां आमकां तो एश्युरन्स दिता. ह्या वर्सा न्हू फुडल्या वर्सा करता, फुडल्या वर्सा न्हू ते फुडल्या वर्सा पावन म्हणटा तो आज येतलो, फाल्यां येतलो, परवा येतलो अशें म्हापशेचे आमदारचे चलता. पूण काल म्हापसा नगरपालिकेन जे आयज आमकां उतर दिल्लेले त्या वॉर्ड मेंबरचे म्हापशेचे जितले आसा म्युन्सिपालिटीचे एरियेन तांकां हांव प्रश्न करता, तुमकां म्हापसा नगरपालिकेन सगळे आमचे प्रत्येक वॉर्डांतले हावस टॅक्स तुमकां फारीक करता. कितले तरी वर्सां जाली तुम्ही आज रस्त्याचे काम म्हणटा ते म्हापसा नगरपालिकेन जे म्युन्सिपालिटीचे अंडर येता भितरली इंटरनल रोड जे आसा न्हू आयचे कंडिशन पळोवंक गेल्यार आयज एकदम बॅड कंडिशनान आसा. आणि नगरसेवक म्हापसा म्युन्सिपालिटीन येतात आणि भलत्याच टॉपिकाचेर उलयता. पूण जे रस्त्याचे कंडिशन जे आसा ते गटराचे कंडिशन जे आसा आणि जी कामां सरकारच्या हातीन जे घेता ते रस्ते पडल्या उपरांत परत सारखे करपाक जाय. हे रस्त्याची कामांच जायना म्हापशेची. पूण आमी म्हापसा म्युन्सिपालिटीचे चीफ ऑफिसराक एक काल निवेदन दिलां आयज सकाळी फुडें व्हरोन. आणि आतां हांगा PWDचो इंजिनियर जो आसा सेक्शन डिविजन 13 एका इंजिनियराक इंजिनियराक आमी एक लेटर केलेलें आसा की म्हापसा शहराचें काम जें आसा आयज पळोवंक गेलें जाल्यार रस्त्याचें कंडिशन एकदम बॅड जाल्लेलें आसा. आतां जवळ जवळ खुबशीं वर्सां जालीं आमचे म्हापशा आसा तशें आसा. रस्ते हे आमचे सामकेच जायत ना. कितकीशीं वर्सां जालीं रस्ते हे सामके जायत ना. गटरां आमची सारकी ना. नगरसेवक हे तेंच्यांनी आपल्या वॉर्डान लक्ष घालपाचें आसता. नगरसेवक आपल्या वॉर्डान न लक्ष घालता ते बाजारान आसतात. कित्याक वॉर्डान तांकां काय मेळना, बाजारान कितें तरी मेळटा अशें तरी आमकां दिसता. आनी रोड एकूय आमचो म्हापशा एरियाचो रोड संपना. आणि हेजेर लक्ष घालून नगरपालिकेन वयल्यान PWD आमी आतां लेटर केल्लेलें आसा. नगरपालिकेक लेटर केला आणि PWD लेटर केल्लेलें आसा की आमचे म्हापशाचे रोड बेगींतल्या बेगीन बरे करून दिवचे. म्हणून माझ्या खोल्ले एरियेक कमीत कमी 2 महिने जाले उदीक ना आणि होणको मारून दवरला. तुमकां सगळें तुमकां आतां दाखयता. हांव काल PWD गेलो, इंजिनियरा कडेन वयलो, तेंचे कडेन लेबर ना म्हणटात. ते लेबर ना म्हणटात. पूण तुमी कशें आमकां तरी सांगा ना जाल्यार एक नगरसेवक निवडून येयले. हा 4 वर्सां जालीं आमच्या वार्डाचो नगरसेवक एक दीस पांय धरूंक ना. आनी ते कचरो इतलो पडलेलो आहा, रस्ते सगळे होणके पडलेले, लोक पडटात थंय. एकटो सुद्दां येवन थंय पळोवन घेयना थंय. आतां तुमी इलेक्शना टायमारूच तुमकां तितले लोक दिसता. मतां भुरतेका म्हणटा हांव. मातशें तुमी समाजसेवक नगरसेवक कित्याक म्हणलेलो आसा, लोकांची सेवा करपाक केल्लो आसा. पण असल्या मनशांक फुडें काडपाचें न्हू. आमच्या आमदारान सुद्दां असल्या मनशांक फुडाकार दिवपाचो न्हू. बरे सोशल वर्क जाणा आनी कोण काम करता पळय लोकां कडेन, लोकांच्या घरा पावता, बऱ्या वाट्याक पावता, तसल्या मनशांक फुडाकार दिवपाचो. असल्या मनशांक म्हाका इतलेंच सांगपाचें. आनी आमच्या वार्डाचेर आतां सगळे होणके पडलेले आहा आनी हे सरकारान मातशें पळोवपाचें, ते म्युन्सिपालिटीन लक्ष घालपाचें. Nitiksha Gaunkar, Subhashish Govekar and Muzaif Shaikh for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. During night patrols in Navelim, Margao Town Police found 2 cars with illegal modifications, including aftermarket exhaust, wide body kits, hydraulic suspension systems and tinted windows. Both vehicles were challaned for violating motor vehicle rules. Our reporter Ramesh Naik Raut brings you the ground report.
आज आमच्या वडिलांनी तुमकां दिश्ट पडटा पळय, ह्यो ज्यो कार आसात ह्यो हायड्रोलिक प्रेशराच्यो कार आसात आनी ह्यो हायड्रोलिक प्रेशराच्यो कार कशी करून मॉडिफाय केल्यात आनी त्यो कशी करून पुलिसेन मॉडिफाय करतात एक चलयता आसतना हाडले त्योय दाखयता तुमकां आमी. आज ही जी कार आसा ही पळया वंडर कार, ह्यो कार्यो कशी मॉडिफाय केल्ली त्यो पळया तुमी. ह्यो हायड्रोलिकाचेर आसात आनी ह्यो जेन्ना हेजो बटन जो भितर आसा गाडयेक तो बटन मारतरेक ह्यो गाडी जी आसा ती वयर सरता आनीक तेजे जी टायर आसात ते स्ट्रेट जातात. आता टायर पळय बंद आसतले हो टायर वांकडे आसात हे पळय आनीक हे जातरेक जेन्ना बटन तूं मारता तेन्ना गाडी वयर सरता आनीक जवळ इतले हायटीचेर ही गाडी येता. आता तुम्ही पळया जवळ 2 फूट वयर आनी येवपाची आसा. ही एकूच गाडी न्हू, तेज बरोबर तुमकां आनी एक गाडी आसा ती दाखयता हे पळय. सेम गाडयो ह्यो मॉडिफाय केल्यात आनी आज मडगांव पुलिसांनी राती ह्यो धरले कडेन आसात आनी त्यो पुलीस स्टेशनार हाडल्यात. हेंकां जवळ एक गाडयेक 10,000 फायन आसा आनी ही फायन भरून परती जर ही रस्त्यार हाडली तेन्ना 20,000 फायन आसतले आनीक परतून जर तुम्ही हाडटात जाल्यार हे गाडयेचं जे कितें फॉर्मेलिटी आसा ती पुलीस आरटीओ धाडटले आनी तेजी कॅन्सलेशन करपाक लागतले. हांगा आमी एक लोकांक अपील करता की असल्यो गाडयो तयार करच्यो न्हू. ज्यो आरटीओन दिल्यात, ज्यो पासिंग कंपनी दितात त्याच तरेच्यो गाडी ज्यो आसात ह्यो तुम्ही रस्त्यार हाडच्यो. ह्यो जर फाल्यां कितें जालें जाल्यार हांगा जायते जे कॅज्युअलिटी आसा ही जावपाक शकता आनी ह्यो गाडयो तुम्ही मडगांव पुलिसेन हाडून हांगा दवरले कडेन आसात. पळोवया मडगांव पुलीस कशें करून ह्या गाडयेचे जे ओनर आसात तांकां हाडून कशी फायन मारता ती पळोवची पडटली. काल आमी पेट्रोलिंगाक गेल्ले नावेली सायडीन, सो तेन्ना आमकां 2 गाडयो मॉडिफायड सगळ्यो फुल्ली मॉडिफायड 2 गाडयो मेळ्ळ्यो आनी दे वर फिटेड विथ मॉडिफायड म्हणजे सायलेन्सर मॉडिफाय केलो, सायलेन्सर आशिल्लो, टिंटेड ग्लास आशिल्ले आनी मॉडिफिकेशन खूब केल्लें आशिल्लें. सो आमी ती पळयतकीर वी ब्रॉट बोथ दी व्हेकल एट द पुलीस स्टेशन आनी आमी ताका चलान जे आसा ऑलरेडी चलान इश्यू केला आनी त्या गाडयेक तेणी खुबशें मॉडिफिकेशन केल्लें आसा. वी हॅव ऑलरेडी इश्यूड चलान आनी इट इज बींग सेंड टू कोर्ट. ते गाडयो खंयच्यो गोंयच्यो ओरिजिनल गोंयच्योच आसा काय गोंया भायल्यो? ना, दोन्ही गाडी गोंयच्यो, गोवा रजिस्टर्ड व्हेकल दोन्ही गाडयो. ओके. आनी कसल्यो गाडयो आहा त्या? एक होंडाची आसा आनी दुसरी म्हाका लक्षांत ना, दोन्ही होंडाची अशें दिसता म्हाका त्यो. एक होंडाची आहा, दुसरी म्हाका लक्षांत ना खंयची आसती. यंग भुरगे. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Muzaif Sheikh for Goa 365. And lastly for the weather, the IMD has extended the yellow alert to Friday, keeping Goa on continued alert for thunder showers and strong winds. The weather remains unsettled due to a trough near Gujarat and a cyclonic circulation over South India. Both systems are still active and influencing conditions in the region. With the alert now in place till Friday, citizens are urged to remain cautious. If you find yourself caught in a thunderstorm, seek proper shelter immediately and avoid standing under trees. There's still no warning for lightning strikes, but it is better to stay safe. As for the rest of the weather, it is more of the same, hot muggy conditions throughout the day. IMD has kept the temperature forecast steady with a high of 35 degrees Celsius and a low of 27 degrees Celsius. High humidity means it'll feel warmer than what the thermometer shows, so dress light and keep yourself well hydrated. Yellow alert extended to Friday, thunder showers and strong winds likely. Weather influenced by trough near Gujarat and cyclonic circulation over South India. Both systems remain active, unsettled conditions to persist. Citizens advised to remain cautious, avoid sheltering under trees during storms. No lightning warning issued, but storm safety still essential. Maximum and minimum temperatures on Friday 35 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. High humidity to continue, real field temperatures likely to be higher. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.